एकाडेमीक वर्सा सावन म्हळ्यार 2024-25 वर्सा सावन आमी नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्काच्या अंडर म्हळ्यार न्यू नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीच्या अंडर जे कितें एकाडेमीक प्रोग्रामाचो जो लावपाचो आसा न्यू करिक्युलम तो 9वे सावन सेकंडरी लेवलीचेर लायतात. जेन्ना आमी ह्या वर्साक 9वे सावन लायतात तेन्ना फुडल्या वर्साक 10वेक, तेजे फुडल्या वर्साक 11वेक आनी तेजे फुडल्या वर्साक तो 12वेक लागतलो. सिमिलरली हळू हळू फावंडेशन लेवलीचेर आमी गेल्ल्या वर्साक सुरू केल्लें फावंडेशन 1, ह्या वर्सा फावंडेशन 2 जातलें, फुडल्या वर्साक फावंडेशन 3, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 4, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 5. त्याच प्रमाणे तिसरेक आनी 6वेक आमी फुडल्या वर्सा सावन सुरू करतले. जेणे करून हळू हळू जर तुमी जर पळयलें जायत जाल्यार 27-28 ह्या वर्साक हो पुराय NEPचो एकाडेमीक न्यू एकाडेमीक करिक्युलम सगळ्या स्टँडर्डाक लागतलो फ्रॉम फावंडेशन 1 to 12th 27-28 ह्या वर्साक. आनी 28-29 ह्या वर्सा सावन आमी फिजिकल रिस्ट्रक्चरींग जें कितें करपाक जाय तेजेर काम सुरू करतले. आतां आमी ऑलरेडी जे कितें नवी करिक्युलम आसा तो सगळ्या हेडमास्टरा कडेन शेअर केला. हेडमास्टराक आमी सांगला तो पेरंट्सा कडेन आनी सगळ्या टिचरां कडेन शेअर करपा खातीर. तातूंत भितर जंय जंय आमी शिक्षक दिवपाची गरज आसा थंय थंय आमी शिक्षक दितले. जंय जंय शिक्षक स्कुलांनी घेवपाची गरज आसा थंय थंय आमी स्कुलाक शिक्षक घेवपा खातीर NOC दितले. ह्या उपरांतूय जर कितें प्रॉब्लेम NEPक आमी पयल्याच खेपेक इम्प्लिमेंटेशनाक वतात तेन्ना प्रॉब्लेम येवपाक शकतात, तेन्ना आमी फिल्ड लेवलीचेर आतां वचपाची सुरवात करतले. जून म्हयन्या सावन जून 4 स्कूल सुरू जाता आनी आमी 7 जुना सावन प्रत्येक तालुक्याक विजीट करतले. आनी फोंडा, तिसवाडी, बार्देस आनी सालसेत ह्या तालुक्याक 2 खेपे विजीट करतले कारण थंय स्कुलां चड आसात म्हणून. आनी बाकी सगळ्या तालुक्यांत एक खेपेक विजीट करून इंडिविज्युअल स्कुलाचो सुद्दां कितें प्रॉब्लेम आसा जायत जाल्यार तो आमी सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. ह्या सगळ्या भितर टिचरां खातीर आमी वेगवेगळे ट्रेनींग प्रोग्राम दिवपाक सुरू करतले. आनी हें ट्रेनींग दितना टिचराचो जो कितें फॅकल्टी डेवलपमेंट जावपाक जाय तो तेतूंतल्यान जातलो हें आमी पळयतले. विचारलो की भुरग्यां खातीर तुमचो कितें आसा, कितें मॅसेज आसा काय म्हण 9वेच्या भुरग्यांक वता. 9वेच्या भुरग्यांक हांव सांगपाक सोदतां की आमी तुमचो जो कितें क्वॉलिटी एज्युकेशन आशिल्लें तें वाडोवपा खातीर हो NEP इम्प्लिमेंट करतात. आनी खरी जी पळय आमची हें आसा परिक्षा ती थंयच लागतली जेन्ना त्या 9वेच्या भुरग्याक दिसतलें काल आपल्याला आपूण जें शिकतालो तेतूं भितर आनी आज आपूण जें शिकता हातूंत भितर फरक आसा तेन्नाच आमी म्हणपाक शकतले की आमी योग्य NEP इम्प्लिमेंट करतात म्हण. नाजाल्यार आमी कागदाचेर तें कितेंय चित्र काडलें आनी कोणाकय टिचरांक दिसलें, पारंट्सांक दिसलें हातूंत कांय आमचो उद्देश साध्य जालो असो आमी धरचे ना. त्या स्टुडंटाक जेन्ना दिसतलें 9वेच्या काल आपूण जें शिकतालो, काल जें आपूण शिक्षण घेतलें तें शिक्षण आनी आयची शिक्षण हातूंत भितर क्वॉलिटीचो फरक आसा आनी आपणाक कितें तरी बरी क्वॉलिटीचें शिक्षण मेळटा तेन्नाच आमी म्हणपाक शकतले की आमी NEP सक्सेसफुली इम्प्लिमेंट करपाक पावले म्हण. आनी तें आमी स्टुडंटा कडल्यान तो फिडबॅक घेतलेच आनी स्टुडंटाच्याच फिडबॅकाचेर आमचें हें अवलंबून आसा NEPचें इम्प्लिमेंटेशन. आनी स्टुडंटाचो फिडबॅक जो 9वे जो स्टुडंट आसा तो मॅच्युअर स्टुडंट आसा तो फिडबॅक सारकोच दितलो. आमी फावंडेशन लेवलीचेर स्टुडंटाच्या फिडबॅकाचेर ठरोवपाक शकना, पूण 9वेचो जो स्टुडंट आसा तो स्टुडंट सारकोच फिडबॅक आमकां दितलो. आनी ताका जेन्ना दिसतलें तेन्ना आमी म्हणपाचें की खरोखर आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकले म्हण. जर तांकां जर त्या स्टुडंटाकच दिसना जाल्यार आमी कमी पडले, मागीर आमकां आमचेरच काम करचें पडटलें. सेकंडरी लेवलीचेर म्हळ्यार 9वेक सुरू करतात. आतां ह्या वर्साक जेन्ना आमी 9वेक सुरू करतले फुडल्या वर्साक आमी 6वेक आनी 3रेक सुरू करतले. म्हळ्यार हें सुरू करपा फाटलो ताका एक पॅटर्न आसा. मात ह्याच वर्साक कित्याक आनी हांगाच कित्याक 9वेक हें सांगपा खातीर हांव तुमकां सांगतां. फुडल्या वर्स ज्या वर्साक आमी गेल्ल्या वर्साक 5वेक सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक गेल्ल्या वर्साक फावंडेशन 1 सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक फावंडेशन 2 जातलें सुरू. मागीर तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 3 जातलें, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 4 आनी मागीर फावंडेशन 5. तशेंच फुडल्या वर्सा सावन आमचें 3रेक सुरू जातलें,
तेजे फुडल्या वर्साक 4थेक आनी तेजे फुडल्या वर्साक 5वेक, ह्या वर्साक 9वेक, फुडल्या वर्साक 10वेक, मागीर 11वेक, मागीर 12वेक अशी आमी जेन्ना करतले तेन्ना तुमी जर कॅल्कुलेट केलें जाल्यार तुमकां लक्षांत येतलें 27-28 ह्या वर्साक इयर 27-28 ह्या वर्साक आमी सगळे कवर करतले. मग फावंडेशन 1 to 10 त्या प्रमाणे हें प्लॅनिंग केल्लें आसा. आनी 27-28 आमी जेन्ना हें सोंपयले नंतर 28-29 आमी मागीर फिजिकल स्ट्रक्चरींग जें कितें गरज आसा तेजे खातीर दवरिल्लें आसा. फिजिकल स्ट्रक्चरींग म्हळ्यार कितें की आतां थोडे कडेन फक्त हायर सेकंड्रीच आसा, हायस्कूल ना. थोडे कडेन फक्त हायस्कूल आसा, हायर सेकंड्री ना. आतां NEP कितें म्हणटा की 9वी, 10वी, 11वी, 12वी ही एक जाल्या. थोडे कडेन 5वी हायस्कुलां भितर आसा, पूण NEP कितें म्हणटा 5वी प्रायमरी स्कुला भितर येवपा जाय. म्हळ्यार 3री, 4थी आनी 5वी ही आमची प्रिपरेटरी स्टेज आसा. म्हणटकीर हें सगळें फिजिकल स्ट्रक्चरींग कशें करतलें, म्हळ्यार 2 हायर सेकंड्री आनी हायस्कुलाक टायअप करतले काय कितें, हें सगळें मागीर आमी ज्या वेळार आमचें एकाडेमीक रिस्ट्रक्चरींग कंप्लीट जातलें तेन्ना आमी फिजिकल रिस्ट्रक्चरिंगा कडेन वतले. कारण होच एप्रोच दवरले जायत जाल्यार आमचे सगळे सोल्युशन, सगळ्या प्रश्नाक आमची सोल्युशन मेळटलीं आनी आमचें तें वेवस्थीत इम्प्लिमेंटेशन जातलें. एकाडेमीक रिस्ट्रक्चरिंगा खातीर आमी आतां 9वे साल ह्या वर्साक वतात. आतां 9वेक जेन्ना आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचो जेन्ना करिकुलम आमी लायतले म्हणटात तेन्ना नॅशनल करिकुलम फ्रेमवर्क म्हण ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटान NCERTन फायनलायज केल्लो आसा. आमी फक्त तो एडॉप्ट करतात आनी आमची जे लोकल कंडिशन कशें आसात त्या प्रमाणे जे आमचे कितें इनपूट आहा ते तातूंत घालतात. पूण अदरवायज हो आमी तयार केल्लो फ्रेमवर्क न्ही, हो नॅशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आनी नॅशनल क्रेडीट फ्रेमवर्क हे ऑलरेडी पूर्ण करून ते पब्लीश जाल्ले आसात. ते वेबसायटीचेरूय तुमकां मेळपाक शकतात NCERTच्या. तातूंतलो जो फायनल जो आसा जुलय म्हयन्याक केल्लो तो जुलय 2023 केल्लो तो रेफर करा, तो लास्ट फायनल. त्या प्रमाणे आमी हो ह्या नॅशनल करिकुलम फ्रेमवर्का प्रमाणे प्रत्येक स्टेजी खातीर आमी वेगवेगळी कमिटी केल्ली. 9वी, 10वी, 11वी, 12वी ही सेकंडरी कमिटी जी आसा तेजे खातीर चेअरमन आशिल्ले एक्स गोवा बोर्डाचे चेअरमन श्री रिबेलो, ते बसला हांगा. सो तेंचे अंडर आमी कमिटी केल्ली. तांणी रिपोर्ट पयलोच दिल्लो आसा आनी तो रिपोर्ट एडॉप्ट केले नंतर आनी तेजेर वेगवेगळ्या स्टेक होल्डरा कडेन उलयले नंतर आमी आतां इम्प्लिमेंटेशनाक वतात. हेडमास्टरांची, सगळ्या हेडमास्टरांची मिटींग आमी हेज्या पयलीं एक 1.5 म्हयने पयलीं घेतिल्ली आनी तांकां सांगिल्लें आमी परते वचचे पयलीं तुमकां बाकी. तेन्ना आमी तेंची क्वेरी घेतिल्ल्यो, त्या क्वेरीचेर सोल्युशन काडून आमी परते तुमची मिटींग घेतले. त्या प्रमाणे आमी आज सकाळीं तांची दोगांची दोनी म्हळ्यार सावथाचे हेडमास्टर आनी नॉर्थाचे हेडमास्टर हांची मिटींग घेवन तांकां एक्सप्लेन केल्ली आसा. आतां सगळ्या जनरल लोकांक कळपा खातीर, पेरंट्साक आनी विद्यार्थ्यांक कळपा खातीर आमी मुद्दाम सांगतात की 9वे खातीर एकूण आतां ज्यो कितें एरियाज आसतल्यो तातूंत लँग्वेज म्हणटा ती एक एरिया. आतां 9वेक 3 लँग्वेजी आसतल्यो. पयल्योय 3 लँग्वेजी आशिल्ल्यो. 3 लँग्वेज फॉर्म्युला हो पयलेय आशिल्लो, पूण आतांचो फॉर्म्युला आनी पयलींचो फॉर्म्युला हितून फरक इतलोच की पयलें फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज आनी थर्ड लँग्वेज आशिल्ली. आतां फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज, थर्ड लँग्वेज नासतली तर 3 लँग्वेजी एट पार. तिनी लँग्वेजी बरोबरच एकाच स्टँडर्डान आसतल्यो, एकाच बरोबर एकाच तितलीच वेटेज आसतली तिनी लँग्वेजी. आतां ह्यो 3 लँग्वेजी ज्यो आसात, एक लँग्वेज फॉरेन लँग्वेज म्हणून ती इंग्लीश आमी दवरला हांगा, आनी 2 लँग्वेजी ज्यो आसात त्यो खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी, खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी घेवपाक जाता. आतां थोड्या हेडमास्टरांनी आमकां फाटले खेपेक जेन्ना आमची जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना आमचे नजरेक हाडून दिलें की थोडे जाण फ्रेंच, पोर्चुगीज आनी जर्मन लँग्वेज बी ऑप्ट करपाक सोदतात आनी तांकां आमी तशें रिलॅक्सेशन दितले जो पर्यंत सगळी NEP रोल आवट जायना आनी जो पर्यंत तशा रिलॅक्सेशनाची गरज आसा अशें दिसता तो पर्यंत सगळ्यांक रिलॅक्सेशन मेळटलें. फ्रेंच किंवा आनी खंयची लँग्वेज कोण ऑप्ट करता जाल्यार.
आतां बाकीची ज्यो ना ना केन्ना पर्यंत जो पर्यंत आमकां दिसता गरज खरोखर आसा त्या प्रमाणे पळय आयचे तारखेक ती गरज आसा अशें आमकां दिसता पूण मुखार आमी पळयतले की बाबा भुरगे खरेंच ऑप्ट करता काय कितें आनी ऑप्ट आयचे तारखेक खुबशे जाण ऑप्ट कित्या खातीर करतात कारण ती थर्ड लँग्वेज आसा आज मुखार थर्ड लँग्वेज आशिना सगळ्यो लँग्वेज एट पार जातल्यो बरोबर न्ही सगळ्यो लँग्वेजी एट पार जातल्यो आनी समजा कोणें ऑप्ट करतातच जाय आनी तसो बेनिफिशियल आसा अशें दिसता जाय जाल्यार तेन्ना सरकार डिसिजन घेतलें हय खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी हिंदीच जाय म्हण ना खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी घेवपाच्यो ना तशी आशिना हेजे मुखार आशिना खंयच्योय 2 लँग्वेजी इंडियन नेटिवाच्यो घेवपाच्यो मात कोंकणी मराठी घेतला जाता कोंकणी हिंदी घेतला जाता मराठी हिंदी घेतला जाता खंयची घ्या मात ताका कांय हें ना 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 एक खंयची फॉरेन लँग्वेज घेवपाक मेळटा 2 इंडियन लँग्वेज कंपल्सरी ना ती आमी हांगा इंग्लीश दवरला कित्याक ती सगळ्याक इंग्लीश सोंपी पडटली म्हणून ती घेवपाक मेळटली ती आमी रिलॅक्सेशना अंडर ताका दिला घेवपाक ना तशी ना ते इंग्लीश तशी रिप्लेस जावची ना मात तो जेन्ना पळय भुरगो रिलॅक्सेशन घेतलो तेन्ना आमी ताका सांगतले की खंयच्योय 3 लँग्वेजी तूं घे एक इंडियन लँग्वेज कंपल्सरी अशें जाता एक इंडियन लँग्वेज कंपल्सरी आनी दुसरें रिलॅक्सेशन जे रिलॅक्सेशनाक वतले तांचे खातीर ना ना तशी न्ही आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे एक फॉरेन लँग्वेज आनी 2 इंडियन लँग्वेज 2 इंडियन लँग्वेज आनी एक फॉरेन लँग्वेज आतां थोडे जाण ऑलरेडी जे पळय ऑलरेडी शिकतात की फ्रेंच शिकतात पोर्चुगीज शिकतात किंवा जर्मन शिकतात तांकां अलाव करतले आमी रिलॅक्सेशन क्लॉजाच्या अंडर घेवपाक इन दॅट केस एक इंडियन लँग्वेज उरतली तेंचे कडेन 2 फॉरेन लँग्वेज जातल्यो तेजे नंतरचो सब्जेक्ट आसा मॅथमॅटिक्स आनी कॉम्प्युटेशनल थिंक मागीर सायन्स आनी त्या नंतर सोशल सायन्स ह्यो सगळ्यो ज्यो पळय हे एरियाज आसात लँग्वेज मॅथमॅटिक्स अँड कॉम्प्युटेशनल थिंकींग सायन्स आनी सोशल सायन्स हांकां टोटल आवर्स जे आसात ते लँग्वेजीक 120 आवर्स मेळटले एक लँग्वेजीक इंडिविज्युअल लँग्वेजीक 120 आवर्स इंस्ट्रक्शनल आवर्स मॅथमॅटिक्साक 150 इंस्ट्रक्शनल आवर्स सायन्साक 150 इंस्ट्रक्शनल आवर्स आनी सोशल सायन्साक 150 इंस्ट्रक्शनल आवर्स आनी क्रेडिटाच्या भाशेक जर उलयता जायत जाल्यार आतां नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी किंवा नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क हे क्रेडिटाच्या भाशेंत उलयता ताका लागून लँग्वेजीक 4 क्रेडीट आसतले आनी मॅथ्स सायन्स आनी सोशल सायन्साक 5 क्रेडीट आसतले 5 क्रेडीट हाजी जी एग्जाम आनी तांणी इवेल्युएट करपाचो नोवेक इवेल्युएशन लोकल लेवलीचेर जातलें आनी मार्क ताणें अपलोड करपाचे पेपर वील बी सेट बाय द गोवा बोर्ड हावेवर इवेल्युएशन प्रत्येक स्कुलाच्या लेवलीचेर जातलें आतां पेपरूय सेट स्कूल लेवलीचेर जाता इवेल्युएशन स्कूल लेवलीचेर जाता म्हणजे जशें एसएससी बोर्ड एग्जाम आसता तशीच जातली पण पेपर स्कुलांतल्या स्कुलांनी तपासतले हय पण एकाच टायमाचेर सगळ्यांचे बोर्डाचे हय हय पेपर तो बोर्ड काडटा हय हय एकाच टायमाचेर जातले आनी बोर्ड जातले आनी ती सेमिस्टर सिस्टमीन जातले 2 सेमिस्टर मदल्यो एग्जामी ना ह्यो बोर्डाचे सांगता बोर्डाच्यो ह्यो सेमिस्टर जातले 2 सेमिस्टरांक जातले हे 9वेचे आहा तेजे मुखाल्ले सब्जेक्ट जे आसा ते इंटरडिसिप्लिनरी एरिया आनी म्हळ्यार हातूंत भितर ह्या सब्जेक्टा अंडर जे टॉपीक कवर जातले ह्या वर्साक हो नवो सब्जेक्ट लायता एनवायरमेंट एज्युकेशन
ज्युनियर रेड क्रॉस, स्काउटींग एंड गायडींग, NCC आनी हेजे भायर फिनान्शियल लिटरसी जो पार्ट जो आसा जो भुरग्यांक कळपाक जाय त्या लेवलीचेर तो हातूंत भितर इन्क्लूड जातलो. त्याच प्रमाणे हातूंत भितर हेंय इन्क्लूड जातले जे कितें जनरल लॉ रुल्स एंड रेगुलेशन, ट्रॅफीक रुल्स, बाकीचे रुल्स, जनरल लॉज हातूंत भितर इन्क्लूड जातले. आनी इलेक्टोरल अवेरनेस ह्यो एग्जाम लोकल लेवलीचेर, स्कूल लेवलीचेर तेजो पॅटर्नच तसो आसा हेजो. सगळ्यांचे मार्क्स जे आसात ते अपलोड करचे पडटले. हय. आणि रिझल्ट तो असो बोर्डाचो डिक्लेअर जाता तसोच प्रत्येक स्कूल लेवलीचेर जाता. मुखाल्लो सब्जेक्ट आसा वोकेशनल एज्युकेशन, हो नवो सब्जेक्ट लागतलो. हो स्कील बेस्ड वोकेशनल एज्युकेशन हो सब्जेक्ट जातलो. हो नवो सब्जेक्ट आसा सब्जेक्ट. पूण मुखार कॉम्प्युटर आसना. हो नवो स्कील बेस्ड जर आसत कॉम्प्युटरा भितरूच जर ते स्कील बेस्ड घेवपाक सोदता जाल्यार आमी सिलेबस तयार केल्लो आसा कोडिंग, रोबोटिक्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हाजेर. आनी तो तर एक तर घेवपाक मेळटलो किंवा जांकां ऑप्शन जाय की जांकां ऑप्शन जाय नॅशनल ना प्रत्येक स्कुलाक म्हाका कितें स्टुडंट स्ट्रेंथ कशें आसा मिनिमम 15 भुरग्यांक जर ऑप्शनल मागलो जाल्यार आमी दितले ताका. आनी 2 गजालीचेर ठरतले. एक म्हणटा ते तुमची मिनिमम 15 भुरगीं जाय पडटले ऑप्शन मागपा खातीर. आनी दुसरें आमचे कडेन त्या रिलेवंट फिल्डांतलो एक्सपर्ट टिचर आसचो पडटलो. आमी टिचर जेन्ना पळय आतां एडवर्टायज दिवन टिचर मागयतले तो टिचर त्या एरियेंतलो आसचो पडटलो. तो आसा जाय जाल्यार ती स्ट्रीम घेवपाक मेळटली. नाजाल्यार अशी स्ट्रीम खुबश्यो आसात अंडर नॅशनल क्वॉलिटी फ्रेमवर्क. तेजी लिस्ट आमी तुमचे कडेन मागीर शेअर करतात. मागीरचो सब्जेक्ट जो आसा फिजिकल एज्युकेशन एंड वेलबिंग, ताका वोकेशनल एज्युकेशनाक 5 क्रेडीट आसात. इंटरडिसिप्लिनरी एरियाक 4 क्रेडीट आसात. आनी फिजिकल एज्युकेशनाक 2 क्रेडीट आसात. फिजिकल एज्युकेशनाक टोटल वर्किंग आवर्स 60 आसात. वोकेशनल एज्युकेशनाक टोटल इंस्ट्रक्शनल आवर्स 150 आसात. आनी इंटरडिसिप्लिनरी एरियाज टोटल इंस्ट्रक्शनल आवर्स 120 आसात. तेजे मुखाल्लो सब्जेक्ट आसा तो आर्ट एज्युकेशन. आर्ट एज्युकेशनाच्या अंडर भुरग्यांक परतो भुरग्यांनी खंयचें आर्ट घेवपाक मेळटलें. भुरग्यांक 15 भुरगे मिनिमम जाय पडटले. एक चॉयस मागतले जाल्यार चॉयस ना जाल्यार खंयचो एक मेळटलो तांकां. आर्ट एज्युकेशना भितर आसात म्हळ्यार फायन आर्ट, म्युजीक, थिएटर आर्ट, भरतनाट्यम, मागीर म्युजिका भितर कथक, म्युजिका भितर हार्मोनियम, तबला ऑर वोकल म्युजीक. पूण हेच खंयचोय एक स्ट्रीम मेळटली. जर 15 भुरग्याच्या वयर चॉयस मागपी मेळ्ळी जाय जाल्यार 2 चॉयस मेळटले, ऑप्शन मेळटले. सध्या ते आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटांत ते 8वी पर्यंत आसा. ते वेगळे चलतले. ते 8वी पर्यंत आसा. हे 9वेक आसा. म्हणजे आता जो फायन आर्ट म्हणजे ड्रॉइंग जो सब्जेक्ट आशिल्लो पळय तो 8वी मेरेन 7वी मेरेन आशिल्लो तो आतां 9वेकूय घेवपाक मेळटलो. हय. सो चॉयस. आनी कांय ज्यांकां पळय गरज आसा टिचराची, जंय टीचर अवेलेबल ना तांकां आमी टीचर प्रोवायड करतले. ड्रॉइंगाचो ऑलरेडी टीचर आसतात. हय, जो आसा ताका तेमी यूज करपाचो. थोडी स्कुलान ना तांकां आमी खंयचो दुसरो प्रोवायड करतले जाय तो. किंवा ड्रॉइंग टिचराक समजा फूल वर्कलोड आहा आनी ताका घेवपाक मेळना थंय आमी प्रोवायड करतले. आनी जंय चॉयस दिवपाक शक्यता आसा थंय चॉयस दितले. जंय चॉयस दिवपाक शक्यता ना म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल भुरगींच कमी आसात, मिनिमम 15 भुरग्यां हो आमी टार्गेट दवरला चॉयस दिवपाक भुरग्यांक खंयचे. आतां 15च्या जाग्यार कोणी एक कडेन 14 आहा
जाल्यार आमी ते तशें हार्ड एंड फास्ट वचचे ना, पूण एक टार्गेट दवरची पडटा. नाजाल्यार कितें जातलें, एक भुरग्या खातीर एक टिचर काय आमी दिवपाक शकनात किंवा 2 भुरग्यां खातीर. चार स्कुलां खातीर एक टिचर दितात न्ही, सगळे रावंड मारतात. तो वेगळे गजाली लागून तो वर्कलोड ना. तसोच आतांय आमकां सुरवातेक तशेंच करचें पडटलें, तितलो वर्कलोड ताका मेळचो ना. सो तसो तो रावंड मारतलोच, पूण चॉयस भुरग्याक दितना मिनिमम 15 भुरगीं जाय पडटले. एकाडेमीक हो 9 लागतलो. आतां हातूंत भितर मेन फरक आसा, 9वेक जी मॅथमॅटिक्स, लँग्वेज आनी सायन्स आनी सोशल सायन्स हेतूंत खंयचोच सब्जॅक्ट म्हळ्यार बुकां पुस्तकां किंवा सब्जॅक्ट चेंज जाल्ली ना. NCERTनूच ते चेंज केल्ले ना, म्हणटकीर आमी चेंज केले नात. NCERTचेच आमी एडॉप्ट केला, NCERTचे बुकां चेंज केला. पूण फरक खंय आसतलो की एप्रोचा भितर फरक आसतलो. टिचींग एप्रोच जो आसा तातूंत भितर फरक आसतलो. आतां शिकोवप आनी तेचें इवेल्युएशन हें कॉम्पिटन्सी बेज जातलें. कॉम्पिटन्सी बेज म्हणजे ना तें सांगता. मात ते ताजे भुरग्याक ताका जो प्रत्येक जो सब्जॅक्ट आसा ताजे आउटकम बेज, ताजा त्या सब्जॅक्टाक आमी जेन्ना आसा तेन्ना तेजें आउटकम कितें हें आमी ठरयतलें परतें. तें आउटकम मॅच जालें काय कितें, तो आउटकम ताका ताणी एचीव केलो काय कितें, हो मॅपींग करचें पडटलें आनी तें ताणें एचीव केलें काय ना तें पळोवचें पडटलें. हाजें ट्रेनींग हें कशें पळोवप, हाजें ट्रेनींग सगळे शिक्षकांक आमी तालुका लेवलीचेर वचून दितले. शिकोवपाच्या मॅथोडॉलॉजी भितरलें आनी इवेल्युएशना भितर जें कितें ट्रेनींग जाय तें आमी तालुका लेवलीचेर वचून दितले. त्या भायर सायन्स आनी मॅथ्स टिचर जे आसात ताका आमी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बेंगलोरा कडेन, जे टॉप मोस्ट इन्स्टिट्यूशन सद्याक इंडियेंतलें, तांचे कडेन टायअप केल्लो आसा आनी थंय आमी बॅच वायज सगळे सायन्स आनी मॅथ्स टिचराक धाडटले तांची कॉम्पिटन्सी वाडोवपा खातीर. ह्या शिवाय जे इंटरडिसिप्लिनरी एरियाज जो आसा तो सब्जॅक्ट, तो नवो सब्जॅक्ट लायला, तो कसो शिकोवपाचो ताजें जें कितें ट्रेनींग आसा तें आमी परतें आमचे एक्सपर्ट तालुका लेवलीचेर वचून घेतले. कारण तो चड करून तो सब्जॅक्टूच अशे तरेन केल्लो आसा की तो पुस्तकी ज्ञानाचेर अवलंबून ना. तो फिल्ड वर्क, फिल्डार वचपाचें, तांकां प्रोजेक्ट दिवपाचे, ह्या तरेन जातलो. त्या खातीर ताजें ट्रेनींग जें आसा तें एक्सपर्ट डायरेक्ट थंय वतले, फिल्डार वतले आनी तालुका वायज, ब्लॉक वायज ट्रेनींग दितले. तो कसो शिकोवपाचो सब्जॅक्ट ताजेर. हें सगळें करतना जो कितें पॅटर्न आसा आमचो, बोर्ड जरी पेपर काडटले, तो बोर्डाचो पेपर हो परतो कितले पर्संट आमी MCQ दवरला, 50% हो MCQ बेज आसतलो. आनी हो 50% MCQ बेज, आनी हो MCQ बेज 50% कित्याक आसतलो की तांकां आतां सान म्हळ्यार 9वे सानच जे पळय JEE किंवा नीट ह्या एग्जामीचें ट्रेनींग मेळपा खातीर. आनी हो MCQ बेज क्वेश्चन हे मेमरी बेस्ड आसचे ना. मात तुवें पाठ केलें बरयलें तें एप्लिकेशन बेज आसतलें. मात कोणाकय अशें दिसपाक शकता MCQ मा आमी सोंपें केलें म्हणटा, सोंपें केल्लें ना. पण निगेटिव्ह मार्किंग आसतलें ना, निगेटिव्ह मार्किंग आसचे ना. निगेटिव्ह मार्किंग फक्त आसची ना. टोकाटोकी करतले भुरगे. आं टोकाटोकी करूंक शकता. न्ही तेच म्हणटा तो म्हणटा. मात तो ताजें म्हणणें अशें आसा की अंदाज पंचे थोडे भुरगे हें करतले. ना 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 पळय कशें आसा, पूण त्या खातीर आमी निगेटिव्ह मार्किंग तशें दवरप ह्या स्टेजीचेर सारकें जावचें ना. आमी तें सारकें जावचें ना. तेजेर खूब आमी सगळ्या एकाडेमिक्शना बरोबर तेजेर हें करून लास्टाक ह्या हेजेर आयले. निगेटिव्ह मार्किंग ह्या स्टेजीचेर दवरप बरोबर जावचें ना अशें आमकां दिसलें. दुसरी गजाल म्हळ्यार कितें, कॉम्पिटन्सी जेन्ना आमी चेक करतात तेन्ना भुरग्याक आमकां कळ्ळें की तेणें ती कॉम्पिटन्सी एचीव केली ना, तो गोल ताका आमी परती त्या हें ट्रेनींग दितले. अशी सिस्टमूच अशी घालतले की ताका परती ट्रेनींग दिवपाची. ताका अशें जावचें ना. ताका त्या लेवलीचेर हाडटले. आनी ह्या वेळार कितें जातलें की आमी ज्या पद्दतीन मुखार वचपाक सोदतात
त्या पद्दतीन जे कितें ते सगळें डिजिटलायज्ड वेन वचपाक सोदतात तेन्ना आमकां स्टुडंटाची कॉम्पिटन्सी चॅक जातलीच, त्या भायर टिचराची कॉम्पिटन्सी चॅक जातली. आनी टिचराची कॉम्पिटन्सी जाले नंतर परते आमी टिचराकय अशी बाबा तूं उपयोग ना अशें म्हणचें ना, तेकाय आमी ट्रेनींग दितले आनी प्रत्येक जाणाक सगळ्याकच सगळे तरेची कितें ज्ञान अवलंबून आसतना सगळ्याकच सगळे तरेचे स्कील आनीक हें आसता अशें कांय ना. सो जेका तें स्कील ना तेका आमी तें स्कील दिवपाचे प्रयत्न करतले. टिचींग जेका खूब ज्ञान आसा तेका टिचींग कळटात म्हूण सांगपाक जायना. टिचींग परती ही वेगळी स्कील, दुसऱ्यांक शिकोवप ही वेगळी स्कील. जो बरो शिकोवपी आहा तेका सगळ्याक चड ज्ञान आसतलें अशेंय सांगपाक जायना. सो ह्यो ज्यो वेगवेगळ्यो स्किल्स आसात त्यो सगळ्यो स्किल्स तांकां टिचरांकय दिवपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी कोणाय अशें टिचरान सुद्दां बाबा आपूण हेतून कमी आहा म्हूण कमी धरपाची कांय गरज ना. हें नवें जें आसा गजाल आसा त्यो नवी गजाल प्रत्येक जाणाक. आतां आमी कोविडान आमकां शिकयलें कितें कामार डिजिटल टिचींग लर्नींग करपाक जाय म्हण. हें कोवीड आयलें ना जाल्यार आमकां पयलीं खबर नाशिल्लें. तो नवी मिडिया आशिल्ली ती कोणाक व्हडली बरी शिकोवपी आहा ताका कॅमेरा फेस करपाक जमना जालें. आमकां खबर आसा जेन्ना आमी हें केलां. सो ह्यो नवी गजाली आसात. त्यो नवी गजाली शिकतना कोणेच कमीपण धरपाची गरज ना. ज्या ज्या गजालीचें ट्रेनींग जाय त्या गजालीचें ट्रेनींग आमी दितले, सगळ्यांक दितले. आनी आमचो जो गोल आसा तो सगळ्या गोंयच्या सगळी स्कुलाचो स्टँडर्ड वाडोवपाचो आमचो गोल आसा. थोड्याच स्कुलाचो स्टँडर्ड वाडलो, थोड्याच कमी जालो अशें ना. सगळी स्कुलाचो स्टँडर्ड कशें आमी वाडयतले त्याचेर आमी त्या दृश्टींतल्यान आमी काम करतात. आनी त्या दृश्टींतल्यान आतां हें एकाच बरोबर आज सुरू केलें जाल्यार फुडल्या वर्सा स्टँडर्ड वाडटलो अशें ना, पूण ताका टायम लागतलो. पूण त्या दृश्टींतल्यान आमचें काम चालू आसा की एकाच बरोबर सगळ्या स्कुलांचो स्टँडर्ड आमी कसो वाडयतलो त्या दृश्टींतल्यान आमी काम करतात. एक जालें. दुसरें, सगळ्याक जें कितें आतां आमकां लक्षांत येता सगळ्यांकच खबर आसा की मातशी सिटी बेज ज्यो स्कुलां आसात तांकां वेगळे तरेची भुरग्यांक फॅसिलिटी मेळटा, रुरल भुरग्यांक कमी मेळटा. तशी जावची ना. आमी ग्रामीण भागाकय ज्यो भुरगे आसात तांकांय वेगवेगळ्या ज्यो कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसात त्यो आन्सर करपा खातीर जें कितें ज्याची ट्रेनिंगाची गरज आसा तें ट्रेनींग आमी टिचरांकच दिवपाक प्रयत्न करतले. आनी त्यांचे प्रत्येकाक शिक्षण हें सगळ्यांक एक्सेसेबल करतले. जे फाल्यां सकाळी अशें जावपाक फावना की ज्यांचे कडेन जे एफोर्ड करतात त्यांच्याच खातीर हे सगळे फॅसिलिटी आसा अशें जावपाक फावना. सो जांकां एफोर्ड जायना त्यांच्या खातीर हें सगळें त्या फॅसिलिटी बऱ्यांतले बरें क्वॉलिटी एज्युकेशन जें आसा आमी क्वॉलिटीचेर काम करतातच. क्वॉलिटी एज्युकेशनाची क्वॉलिटी वाडोवपाचें काम करतातच. त्या भायर हें क्वॉलिटी एज्युकेशन सगळ्याक एफोर्डेबल जावचें आनी सगळ्याक एक्सेसेबल जावचें हेजेर आमचो भर आसा. आनी NEP नेमकें तेंच सांगता. हें जालें उपरांत मागीर प्रत्येक भुरग्याचो जो कितें जे एसेसमेंट जातलो प्रत्येक हेका तो एक वेगळो पॅटर्न आतां हळूहळू डेवलप करता NCERT. ताणें एक आमचे कडेन सद्याक 6वेचो शेअर केल्लो आसा. पूण तो आतां हळूहळू मागीर जेन्ना जातलो तेन्ना आमी परत प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमच्या मुखार येवन तो सगळे लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न करतले. ह्या शिवाय आतां आमी आनीक डिसिजन घेतलें म्हणटा तो जेंकां कोणाकय समजा अनेक इशू आतां फिल्डार वतना येतले. खबर ना आतां आमकां आतां दिसता आमी सगळे हेडमास्टरा कडेन उलयले तेंचे कितें बारीक इशू आशिल्ले ते आमी सेटल केले. पूण सेटल केले नंतरय एखाद्याक फिल्डार इशू येवपाक शकता. सो जून म्हयन्याक आमची अख्खी टीम ही सगळ्या तालुक्यांनी विजीट करतले. आनी तांचे ह्या विजिटा वेळार आमी इंडिविज्युअल स्कुलाचे इशू सुद्दां घेतले. आतां सगळे तालुक्याक विजीट करता तेन्ना काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा, सत्तरी, मुर्मुगांव, बिचोली आनी पेडणे हेका एक विजीट आसतली. आनी सालसेत, तिसवाडी, बार्देज आनी पोंडा हेका 2 विजीट आसतल्यो प्रत्येकी. कारण नंबर ऑफ स्कुल्स अर्दी स्कुलां आमी एक विजिटाक कवर करतले, अर्दी स्कुलां दुसरी विजिटाक कवर करतले. पूण आमी फिल्डाचेर वतले आनी फिल्डाचेर वचून कितें तेंगेले इशू आसा ते इशू सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. आनी हे 4 जूनाक सुरू जाले नंतर
आमी हे फिल्ड विजीट सुरू करतले. सुरवातेक पयली फिल्ड विजीट सुरू करून ओगी रावचे ना, मागीर कंटिन्युअस वतले. त्या भायर जेन्ना आमी ऑगस्टासान जेन्ना हें सगळें कंप्लीट हो सगळो पॅटर्न आमी ऑगस्ट पर्यंत जाग्यार घालपाक सोदतात. 1 ऑगस्ट पर्यंत सगळें जाग्यार पडलें काय ना फिल्डांतल्यान सगळें. मागीर आमी परते दर 2-2 म्हयन्याच्या गॅपा नंतर सगळे हेडमास्टरांची मिटींग घेवन तांकां मुखारलो जो कितें प्लॅन आसा NEPचो मुखार आमी कशें वतले तें आमी तांकां पयलेच सांगून तेंचे कडेन स्टेक होल्डरा कडेन डिस्कशन सुरू करतले. त्यामुळे आमच्या फुडल्या वर्साक जेन्ना आमी 6वेक आनी 3रेक सुरू करपाक सोदतात तेन्ना आमी इन एडवान्स सगळ्याक तेजेर ब्रिफींग दिवन आमी मुखार वतले. ह्या पद्दतीन आमी वचपाचें थारयलां. एक म्हणटा तें सगळ्याक ट्रेनींग टिचरांक ट्रेनींग आसा ते वेगवेगळे. एक सब्जॅक्टाचें ट्रेनींग, थोडे जे नवे सब्जॅक्ट लायला ते सब्जॅक्टाचें ट्रेनींग, आनी दुसरें म्हणटा तें एप्रोच टिचींग मॅथोडॉलॉजीचें ट्रेनींग, आउटकम बेस्ड एज्युकेशन तेजी ट्रेनींग, कॉम्पिटन्सी भुरग्याची चॅक करपाची ट्रेनींग. हे वेगवेगळ्यो ट्रेनिंगां आमची सुरू जातल्यो. ज्यो थोडी ट्रेनींग ज्यो फिल्डार वचून जातल्यो आनी थोडी ट्रेनींग आमी ज्या वेगवेगळ्या इन्स्टिट्युशना कडेन टायअप केला त्या इन्स्टिट्युशनाक आमी टिचराक धाडटले आनी ते ट्रेनींग दितले. हो एक भाग जालो. दुसरें म्हणटा तें फिल्डार वचून आमी जे कितें प्रॉब्लेम येतात ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले, जेणे करून आमकां दिसता की थंयचे थंय इशू सॉल्व जातले आनी प्रत्येक इशूक जे कितें सोल्युशन आसा तें सोल्युशन काडपाचो आमी प्रयत्न करतले. 9th भुरगो नापास जालो जाल्यार कितें? 9th जर भुरगो नापास जालो हय तो डायरेक्ट SSCक बसूं शकता काय ताका रिपीट करची पडटली? ना ताका रिपीट करची पडटली. आतांय रिपीट करची पडटा ना. आतां तो डायरेक्ट हे करून फाटल्याच्यान बोर्डाचेर तांणी सांगिल्लें की डायरेक्ट आतां जी सद्याची सिस्टम आसा तातूंत तो भुरगो फेल जाल्यार ताका प्रायवेट कॅन्डिडेट वचून. आतां ही जी सिस्टम आसा न्ही हातूंत ताजी कॉम्पिटन्सी वाडयतले. म्हणजे कशें आसा की ताका तितले मिनिमम लेवलचेर तो येवंक ना. आमच्या लेवली प्रमाणे 9 पॉयंट्स केल्याचेर आमी करतले, पूण त्या लेवलचेर येवंक ना जाल्यार ताका ट्रेनींग दिवन ताका तेका तयारी करून घेवन त्या लेवलचेर ताका हाडप. वर्स रिपीट करचें पडचें ना. एक फुडल्या ताज्या एकदां रिजल्ट जालो न्ही, रिजल्ट जालो काय एक म्हयन्याभरान तेजी परत सप्लिमेंटरी घेवपाचो. सप्लिमेंटरी जातली जावंक ना जाल्यार परत ताका ना परत ताका आनी हें आसा न्ही कित्याक सेमिस्टर पॅटर्न न्ही तो फुडल्या सेकंड सेमिस्टराक बसतलो तो बरोबर न्ही. तो त्याच कॉम्पिटन्सीचेर आयलोच ना जाल्यार रिपीट जातलें. या कितें जातलें भुरग्यांक फेल जाता तातूंत आतां सिस्टम डेवलप केल्लो आहा IT बेज. भुरग्यांचे रेग्युलर चॅकअप जाता. इट इज बेस्ड सो एवरी मंथ तांकां MCQ टेस्टिंग जाता. ही टायप केली MCQ टेस्टिंग जालें की ना तें ताजेर कळटलें भुरगो कितलो हें जाता. सो मागीर आमकां टिचराकूय घडटा आनी आमकांय घडटा. सो स्कूल दे टेक इंट्रस्ट ते भुरग्यांक थंयच तांणी बुस्टअप करपाक जाय. रेमिडियल क्लास घे ते सेक्रेटरीन सांगला तो सिस्टम IT बेस्ड सिस्टम तो इंट्रोड्यूस करपाक जाता. इट बी युनीक आनी एवरी स्कूल आनी एवरी चायल्ड वील बी कवर्ड अंडर दैट. सो देर विल बी इमिजिएट फीडबॅक ऑफ स्टुडंट एज वेल एज टीचर इन द स्कूल. ताका लागून ते आमी परते हातूंत वचपाक सोदता. मागीर ओरल एग्जाम सर ना भुरग्याक न्ही ते भुरग्याक हां जायते स्कुलान दिवपाक जाता कित्याक परत टायमान जाता सेम टायप सर परक जे आसा पळय परक सिस्टम जी आहा ऑलरेडी ती तशीच बेस्ड आसा. मात समजा आमी हें केलें नाशिल्लें जाल्यार त्या भुरग्यांक नाशिल्लें अशें ना. ते परक जे आसा ते परक सेम सिमिलर हेजेर आसा. मात तें दॅट इज द नीड ऑफ द आर. जंय कितें पळय आमी जेन्ना फिल्डार वतले थंय आमकां ज्यो कितें थोडे ज्या स्कुलांक थोडे एखाद्या कंप्युटर ना, रेंज ना, आनी कितें ना हें सगळें आमकां कळटलें. आतां कितें आसा की इंटरनेट ना म्हणून उरचें ना, मोबायलाचेर जावपाक शकता. आतां म्हळ्यार हेजो सगळ्याक मोबायल एफोर्ड जाता अशें कांय ना. सो कितें तेजेर सोल्युशन काडपाचो. कांय स्कुलां ह्या एपाक लागून परत चार्ज करतात, परत फीज घेतात. ना आमी आतां ऑलरेडी सांगलें न्ही, ऑलरेडी CMन
अनावन्स करून जाले, थोड्यांक नोटिसी बिटिसी केल्यो, सो एडिशनल चार्ज म्हणटा ते एडिशनल फी चार्ज करपाक मेळचे ना कोणाक. तुम्ही स्टुडंट्स आनी टिचर्सांचे उलयले पूण पेरंट्सांक सुद्दां खूब कन्फ्युजन जावपाक शकता, सो ते मागीर आमी पळय जे कितें हें सगळें हें जो कितें ज्या पद्दतीन वचपाक सोदतात तेजो सगळो आमी हे पॉवर पॉयंट प्रेजेंटेशन तयार करून सगळे स्कुलांक आज धाडटले हेडमास्टराक. तांकां सांगलां आमी आनी तांकां सांगलां सगळ्या पेरंट्सां कडेन शेअर करा म्हण. आनी तांकां तेंय सांगलां आमी समजा जर खंयच्याय पेरंट्साक कितें स्पेसिफीक क्वेरी आसा जेन्ना आमी जेन्ना पळय फिल्डार येतले तेन्ना तांकां पेरंट्साक सांगा म्हण की आमचे कडेन डायरेक्ट समजा जर त्या हेडमास्टराक ती क्वेरी सॉल्व करपाक जमली ना जाल्यार ती आमचे कडेन त्या दिसाक त्या पेरंट्साक एप्रोच करपाक लायात, आमी अवेलेबल आसात अशें आमी हेडमास्टराक आज सांगलां. आमी पयलीं इन एडवान्स हेडमास्टराक धाडटले, हेडमास्टराक सांगलां आमी ती मॅनेजमेंटाक आनी पेरंट्साक धाडात. आनी समजा जर खंयच्या पेरंट्सांक जर स्पेसिफीक क्वेरी आसा जाल्यार आमी जेन्ना पळय फिल्डार येतले तेन्ना आमकां मेळून ती क्वेरी सॉल्व करपाक सांग. कित्याक उर्दू ऑप्ट जावपाक शकता आनी थोडे कडेन स्पेसिफीक भुरगे आहात थंय कन्नड ऑप्शन मागतले. अशें आयचे तारखेचो आमचो एसेसमेंट सांगता. आमी एसेसमेंट केल्लो आसा पयलें की आनी तेजे प्रमाणे खंयचे ऑप्शन कितें ऑप्ट करपाक शकता भुरगीं. सो आमकां अशे अंदाज आयले त्या प्रमाणे हिंदी, कोंकणी आनी मराठी हे मॅक्झिमम ऑप्ट जातल्यो आनी थोडे कडेन कन्नडा ऑप्शन मागतले भुरगे आनी थोडे कडेन उर्दू ऑप्शन मागतले. हेजे शिवाय कितें ऑप्शन मागतले आयचे तारखेक अशें आमकां दिसना. 15 भुरगे एका स्कुलांतले अशें आयचे तारखेक अशें दिसना. संस्कृत मागतले आनी अरेबीक मागतले. सो थंय सुद्दां जंय पळय मागतले आतां जंय जे मागपाक सोदतात ते थंय आमी कितें जो कितें टिचर किंवा हें अवेलेबल करून दिवपाक किंवा तांकां एनओसी दिवपाक तेजी तयारी आमी दवरला. ते तांकां आमी सांगलां कंपोजीट अशें आमचे कडेन तेज्या पयलीं मेळटालें. सो जे पळय ऑलरेडी केजीक आसात KG 2 आसात तांकां रिलॅक्सेशन दितले अप टू 26 अप टू इयर 2026 आनी मागीर 6 वर्सां जावन मागीर नो रिलॅक्सेशन. फक्त KG 2 आसा तांकांच रिलॅक्सेशन नाजाल्यार 6 वर्साचेरच भितर घेतल्या भुरग्यांक. अंदू वर्साक KG 2 आहा ताकाच मेळटलें रिलॅक्सेशन. तेजी फुडल्या वर्साक आतां जो KG 1 आसा तो KG 2 पडटलो ताका मेळटलें. पूण नवो जो भुरगो येता नवो एंट्री मारता ताका 6 वर्सां कंप्लीट करची पडटली. मात बाकीचे भुरगे जे ऑलरेडी सिस्टमीक आसा त्या भुरग्याक 1 वर्स आमी पेड्यार करचे ना. जे ऑलरेडी सिस्टमीक ना आनी जे एंट्री मारतात तांकां 6 वर्साचेरच एंट्री मारची पडटली. हे रिलॅक्सेशन ओन्ली फॉर गोवा काय बाकीच्याकूय भारतभर आसा अशें? खंयचे? हे 6 वर्सां आतां तुमी म्हणला न्ही 5 वर्साचो जो ते ना स्टेट वायज तेमी प्रत्येकान वेगवेगळे हें केल्या. थोड्यान अजून इम्प्लिमेंटूच केले ना. ते प्रत्येक स्टेटी वायज वेगवेगळे आसा. 2026च्या उपरांत 6 वर्सां कंपल्सरी. Goa will be the first state to implement this. Which one? NEP for 9th. NEP for 9th गोवा विल बी वन ऑफ द फर्स्ट स्टेट. आतां ह्या वर्साक कितले जाण वता आमकां खबर ना. हेजे पयलीं कोणें इम्प्लिमेंट केलें ना. सो ह्या वर्साक आमचे बरोबर आनी कोण वतात हांव तशें खबर नासतना क्लेम करना. पूण ह्या वर्साक आनी कोणीय वचपाक शकता. बट गोवा एक वता आनी कोण वतात म्हाका आयडिया ना. बाकीची स्टेट त्यो आमकां एक सादारण जुलय ऑगस्टाक कळटलें कोण स्टेट इम्प्लिमेंट केलें तें. बट ह्या वर्साक गोवा विल बी वन ऑफ द फर्स्ट जे वता ते वन ऑफ द फर्स्ट स्टेट. आमची बरोबर आमी फर्स्टूच पूण आमी एकटेच फर्स्ट अशें हांव म्हणपाक शकचो ना. आमी पयलेच णवेक वचपी आमी फर्स्ट. बट आमीच फक्त फर्स्ट अशें म्हणपाक आनी कोण वतात ते वतले. णवेक फावंडेशन लेवलीचेर आमी आनी आसाम आनी 2 स्टेटींनी ऑलरेडी लायला फावंडेशन स्टेटीचे. आनी हायर एज्युकेशन लेवलीचेर खूब जाणांनी स्टेटी ऑलरेडी गेल्ली आसा. टिचरांक रेमिडियल्स अवर्स दिल्या तातूंतल्यान कितें वाड केल्या? ते तितलेच आसा.
ते तशेंच आसा, फक्त तांकां पळय कितें आसा की ती रेमेडीचेर टिचींग कोणाक जाय हें पयलीं ते टिचरूच ठरयताले, तेंचे भितर तशें जावचें ना आतां. ती कॉम्पिटन्सी कोणाक जाय तें आमी सुद्दां हें करतले तातूंत भितर आनी ती वेगवेगळ्या लेवलीचेर कळत रावतली खंयच्या भुरग्यांक कोण कमी पडटा, कोण भुरगो ती कॉम्पिटन्सी एचीव केलना हें आमकां कळटलें. आनी त्या प्रमाणे आतां फिल्डार जेन्ना वतले तेन्ना आमकां परत्यो आनी कितें अडचणी येवपाक शकतात, त्यो कळ्ळे नंतर आमी परते तुमकां मेळटले प्रेसार. परते पळयत जाल्यार फूल टायम स्कूल जातल्या भशेन दिसता सकाळ ते सांज मेरेन ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार फूल टायम स्कूल कोणी करपाक जर सोदता जायत जाल्यार आमचो तो ऑप्शन आमी अवेलेबल दिला. आमी सगळ्यांक सांगलां कोणी जर फूल टायम करपाक सोदता, आमी फोर्स करना कोणाक कर म्हूण, कोणी करपाक सोदता जाल्यार आमची तयारी आसा दिवपाची. थोडी गव्हर्मेंट स्कुलां आमी इनिशिएटीव घेवन फूल टायम करपाक सोदतले, थोडी गव्हर्मेंट स्कुलां जंय आमकां टिचरांनी स्वता जावन विलिंगनेस दिल्लो आसा. कांय स्पेशल चार्जीस आसात पळय तांकां नॉर्मल स्कुलांनी एडमिशन दिया म्हणटा तें आमी केलां ऑलरेडी तेजेर आमी काम केलां. तेजे खातीर आमी ऑलरेडी पयलीं एक म्हणटा तें डिजेबिलिटी कमिशन आसा तेंचे कडेन आमी टायप केला.